मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आयचे दिसुती आमचें जिवीत आमी देवाच्या उपदेशाचेर बांदून हाडूंक जाय. देवान आमकां उपदेश दिला नियमशास्त्र दिला ते मोडचेक न्हय बगर आमच्या जिवितांत आमी पाळच्याक. देवाच्या उपदेशा प्रमाणे आमी जियेले आमी जिवीत बरें जाता समाजांत शांती सवस्काय आसता. देवाच्या उपदेशा विरुद्ध आमी जियेल्यार देवाचे उपदेश आमी मोडल्यार आमचें जिवीत इबाड जाता समाजांत अशांती नाना तरांचें वायट उपजता. अशें देवाच्या उपदेशा प्रमाणे जियेल्या वेळार आमी जिवीत देवाक मानता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें सरेस्पेर आमच्या मुखार उजो आनी उदक दवरता जिवीत आनी मरण दवरता खंयचे आमी विंचता त्या प्रमाणे आमचें जिवीत जाता. देव आमकां कोणाकी खोटो जावंक परमयना वा पाता करून देव आमकां परवानगी दिना. देव सदांच आमकां बरें जिवीत जिवंक आपयता आनी बरें जावंक आमकां आपयता म्हणलो संदेश आमकां दिवन आसा. आयचें किर्तन आमकां सांगता की देवाच्या उपदेशा प्रमाणे जियेल्यार आमी जिवीत सुभाग्य जाता. देवाचे कायदे नियम आमकां सर्गीची वाड दाखयतात आनी त्या प्रमाणे आमी जियेल्या वेळार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत नंदन जाता म्हणून आयचें किर्तन आमकां तिळसून आसा. आनी आयच्या बांजलांत जेजू म्हणटा नियमशास्त्र वा प्रवादाचें उतर रद्द करूंक हांव येवंक ना बगर तें संपूर्ण करूंक हांव आयला. ह्या उतरा मार्फत जेजू आज आमकां सांगून आसा की देवाच्या कायदे नियमां आनी प्रवादाचें उतर आमी बरें समजून घेवंक जाय. ताच्या गुंडायेचो अर्थ आमी समजून घेवन ताचे उद्देश आमी समजून घेवन आमी जियेल्यार आमी देवाचें उतर आनी नियमशास्त्र आमच्या जिवितांत संपूर्ण रितीन पाळ्ळे बरी जाता म्हण आमकां सांगून आसा. जिवेशी मारी नाका. तर हो उपदेश आमकां कितें सांगता केवळ मनशाचो जीव काडचो मात्र न्हय आमच्या उतरांनी सयत आमी हेरांचो जीव काडूंक जाता. त्या देखून केन्ना आमी हेरांक मान करता हेरांचें नांव वायट करता त्या जळ आमी हेरांक जिवेशी मारले बरी जाता म्हणून उपदेश आमकां सांगता. बेबिचार केवळ करण्यानी मात्र न्हय बगर उतरांनी आनी हेरांक आमी वायट दृश्ट्यान आमी लेखल्यार आमी बेबिचार आदारले बरी जाता म्हणून उपदेश आमकां सांगता. सपूत घाली नाका पालस उलय नाका. तर हो उपदेश आमकां सांगता की आमचें उलोवणें एकच तराचें जावंक जाय. प्रामाणीक रितीन आमी आमचें नडतें आनी उलोवणें आमी करूंक जाय. त्या देखून आमी जर सपूत घेतल्यार आमगेल्या उलोवण्यांत उणेंपण आसा म्हूण रुजू जाता. त्या देखून आमी आमच्या उलोवण्यांत प्रामाणीक आनी एकच उतराचे आमी जावंक जाय. वय जाल्यार वय न्हय जाल्यार न्हय अशें हर एक उपदेश आमी गुंडायेन समजून घेवन ते आमी पाळ्ळ्यार आमी देवाचे कायदे नियमां संपूर्ण रितीन पाळ्ळे बरी जाता आनी ते जारी केले बरी जाता. असली समजणी जेजू आमकां कायदे नियमां विशान आनी देवाच्या उतरा विशान ही समजणी आमकां दिवन आसा. तर कायदे नियमां आनी देवाच्या उतराच्यो गुंडायच्यो अर्थ आमी समजून आमी जियेल्यार आनी पाळ्ळ्यार आमच्या जिवितांत आमी तें संपूर्ण रितीन पाळ्ळे बरी जाता म्हणून आज जेजू आमकां हो संदेश दिवन आसा.